दिव्यवाणी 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 अर्गां तुका सुमिया जेजू वगळां तुका सुमिया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मोगाच्या भावा भयण्यांनो तुमकां सगळ्यांक आयताराच्या सुवार्तेच्या नियाळाक स्वागत सुस्वागत. आज आमी नियाळोंक येता ऑक्टोबराची 27 तारीख, ऑक्टोबर 27th, 30th संडे इन ऑर्डिनरी टायम, सद्या काळाचो 30वो आयतार. एक घडीभर आमी मागया. सर्गीच्या बापा, अगणित का कोळदारा तुका अर्गां होगळाप आनी महिमा दिता. आज ही सुवार्ता आमी नियाळच्या ह्या वखता सुवार्ता आमकां समज सारकें तुज्या पवित्रत्म्याक आमचे वयर धाड. तो पवित्रत्मो आमकां बायबलाची देवाच्या उतराची सता उगडापें करूं आनी अशें आमी साल्वासावाच्या वाटेन आमी चलतना हें आमकां आशिर्वादीत जावं. ही सुवार्ता आमकां कुडीची मोतीची आत्मीक भलायकी हाडूं. आज कोण सकड काळोखांत आसात तांकां तुजो उजवाड लाबो. हें मागणें आमी करता बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी, आमेन. जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. आवाजवर 31 ओळ 7 ta 9. जेरमाया चॅप्टर 31 वर्सेस 7 to 9. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, जाकोबा पासो तूं उल्हासान बोब मारा, राष्ट्रांच्या फुडाऱ्या पासो ताळे उबारा. परगट करा, स्तुती करा, बोब मारा. सर्वेस्परान आपले परजेची इस्रायलाच्या उरलेल्या लोकांची सोडवण केल्या. पळया उत्तरेच्या देशांतली हांव तांकां परतून हाडटलो. पृथ्वेच्या पयशेल्या शिमांतावन हांव तांकां एकठांय करतलो. तांचे मदें कुरडी आनी तोंटी, गर्भेस्त तशें प्रसूतपणाक पावलेल्यो स्त्रियो, एक व्हडलो जोमो हांगा परतून येतलो. दुखां गळोवन तीं भायर सरतलीं. बुजवण दिवन हांव तांकां परतून हाडटलो. तीं आदलोवन पडनात तसल्या सरळ मार्गा वयल्यान हांव तांकां उदकाच्या व्हाळाशी व्हरतलो. कित्याक इस्रायलाक हांव एक बापूय आनी एफ्राहीम म्हजो मलगडो पूत. अंतर्गीत किर्तन 120 आनी 6. सर्वेस्परान आमच्या खातीर विचित्रां केल्यांत, देखून आमी संतोश भरीत जाल्या. गुलामपणान आसलेल्या आमकां सर्वेस्परान परत्यान सियोनाक हाडलीं तेन्ना आमकां तें स्वपणशें दिसलें. तेन्ना आमच्या तोंडार खेळटलो हांसो आनी आमच्या वंटांनी वाळटलीं गितां. सर्वेस्परान आमच्या खातीर विचित्रां केल्यांत, देखून आमी संतोश भरीत जाल्या. अनभवर्ती लेगून म्हणूंक लागले, कसलीं अजापां सर्वेस्परान तांच्या खातीर केलीं नात. वय सर्वेस्परान आमच्या खातीर विचित्रां केल्यांत, देखून आमी संतोश भरीत जाल्या. सर्वेस्परान आमच्या खातीर विचित्रां केल्यांत, देखून आमी संतोश भरीत जाल्या. जशे नेगेबांत उदकाचे तोड नव्यान वळटात, तशें आमच्या गुलामांक परत्यान पाटी हाड सर्वेस्परा. रडण्या रुदान आनी वमतात तीं, गायान गितांनी करतात लुवणी. सर्वेस्परान आमच्या खातीर विचित्रां केल्यांत, देखून आमी संतोश भरीत जाल्या. वेतां वेतां दुखां गळोवन तीं सरलीं, हातान घेवन ओमचें बी. पाटी येतां गितां गावन आयलीं, माथ्यार दवरून लुवणेच्यो पेंडयो. सर्वेस्परान आमच्या खातीर विचित्रां केल्यांत, देखून आमी संतोश भरीत जाल्या. एब्रेव घरां बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. आवाजवर 5 ओळ 1 ta 6. लेटर टू द हिब्रू चॅप्टर 5 वर्सेस 1 to 6. भावां भयणीनो, हर एक श्रेष्ठ याजकाक मनशा मदलो विंचून काडतात
आनी मनुष्याचे तर्फेन देवा हुजीर सेवा करूंक पातकां खातीर काणिको आनी बलिदानां भेटोवंक नेमतात. तोच अस्कत जाल्ले निमती नेणाऱ्यांक आनी सुकोवन पडलेल्यांक तो कणवळाय दाखोवंक शकता. आनी हेच अस्कतकायेक लागून जशें पर्जेच्या पातकां पासत तशें आपल्याच पातकां खातीरय ताणें बलिदानां भेटयचय. आरोना बरी देवान आपयलेले करीत कोणीय मनीस ही वडवीक आपुणूच हातीं घेना. तेच परी क्रिस्तांनी श्रेष्ठ याजकाची वडवीक आपणे जावन घेतली न्हय. बगार ताका याजक नेमला त्या देवान ताका म्हळें, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. तशेंच आनीक कडेन ताणें म्हळां, तूं सस्नाक याजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो. उद्गार सर्वेस्पराक जय जय. आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्तान मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत सुवार्ते मरिफात उजवाडाक हाडलें. सर्वेस्पराक जय जय. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अवस्वर 10:40-57-50 जेजू आनी ताचे शिस एरिकोकू येवन पावले. उपरांत एरिको तावन आपल्या शिसा सांगाता तो भायर सरून वेताना लोकांचो व्हड एक जमो ताच्या फाटल्यान वेतालो. तेदुआ तिमेवाचो पूत बार्तिमेव नांवाचो एक कुरडो मार्गा देगेन बसून भीक मागतालो. नाजरेचो जेजू त्या वाटेन येता म्हूण आयकत आसत दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर म्हणून व्हडल्या ताळ्यान तो बोब मारूंक लागलो. सबारांनी ताका तोंड धांप म्हणून बेस्टायलो. पूण दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर म्हणून तो आनीकी व्हडल्या ताळ्यान बोब मारूंक लागलो. तेव्हा जेजू रावलो आनी ताका हांगा आपया म्हणालो. शिस कुरड्याक आपोवन म्हणाले, धैर्य घे, उठ, तो तुका आपयता. तितल्यार ताणें आपलो शलो काड उडयलो आनी सटकन उठोवन तो जेजू सरशी आयलो. जेजून ताचे लागीं उलोवन म्हळें, हांवें तुका कितें करी जाय म्हणटाय तूं? तो म्हणलो, मेस्त्री, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. जेजू ताका म्हणालो, ओस, तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो. आनी तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यानच गेलो. जेजू क्रिस्ततय मोगाच्या भावां भयणीनो, दुखां गळोवन तीं येतेलीं, संतोशान तीं फाटीं भायर सरतेलीं. They come with tears, they will go with the rejoicing. देव आमकां बरवसो दिता. देवूच आमचो बरवसो. आमी देवाची, सर्वेस्परा देवाची अर्जा जावन आसा. आजची वाचपां आमी नियाळचे वखदां ह्या वाचपाद्वारे तो आमकां नितळ करता. पयलें वाचप, बरवसो सांडिल्ल्या इस्रायेल पर्जेक देव बरवसो हाडून येता. जेरेमिया प्रवाद्याद्वारे. आज बरवसो सांडिल्ल्या आमकां इगर्ज माता ह्या आराधनाद्वारे, लितुर्जीद्वारे आमकां बरवसो हाडून येता. पळया, आयच्या ह्या पयल्या वाचपांत दुखां गळोवन तीं भायर सरतलीं, बुजवण दिवन हांव तांकां परतून हाडटलो. आमचो देव आमकां बुजयता. आमी म्हणटा पवित्रत्म बुजवणदार, मजतदार, जेजू सोडवणदार, देव आमचो करतार म्हळ्यार आमकां रसुल्लो. दुखां गळोवन तीं भायर सरतलीं, बुजवण दिवन हांव तांकां परतून हाडटलो. ती आदलोवन पडनात जाल्यार सरळ मार्गा वयल्यान हांव तांकां उदकाच्या वळाशी, जिविताच्या झराशी हांव हाडटलो. कित्याक इस्रायलाक हांव एक बापोय आनी एफ्राईम म्हजो मालगडो पूत. आज आमचो बापोय देव, आमी ताची भुरगीं जावन आसा जेजू क्रिस्ता मरिफात. त्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो, कशें इस्रायल पर्जेक तो बरवसो दिता,
कशें इस्रायल परजे तांच्या कश्टां आंकातावन काळोखातावन उजवाडाक भायर हाडटा, तशेंच आमकांय तो भायर हाडटा. आयच्या अंतर्गितांत आमी आयकलें, सर्वेस्परान आमच्या खातीर विचित्रां केल्यांत, देखून आमी संतोश भरीत जाल्या. पळया, देवान आमच्या खातीर विचित्रां केल्यांत, म्हळ्यार देवान आमकां ताच्या कृपेद्वारे आशिर्वादीत केल्यांत. आनी किर्तनकार सांगता, गुलामपणान ती ताणें सोडयल्यांत. ताणें चिंतलें गुलामपणांतलें आमकां भायर येवंक जावचें ना, तें सोंपण म्हूण चिंतलें. असाध्य जाल्लें देवान साद करून दाखयलां. आनी देवाची पदवी पळोवन अनभवर्ती समेत सांगा लागले, कसलीं अजपां सर्वेस्परान तांचे खातीर केली नात, त्या खातीर आमी संतोश भरीत जाल्या. आनी देव तांकां तांच्या रुदानांतावन भायर हाडटा. गितां गायनांनी तांणी जियोवचें बरें करता. आज आमी रुदानांनी पडोवन आसावंगी, रुदान करनंत आसावंगी, भरवोसो सांडून आसावंगी, भोंवतावन पयस आसावंगी, हे ह्या त्या जिविताच्या झरी लागीं देवा लागीं आमचो देव आमकां पोसता, राखता. आतां तो केदीन सांडिना. आमकां जाय पाती येणी म्हणजे भावार्थ. त्या खातीर तूं सांगता, वेतां वेतां दुखां गळोवन तीं चल्लीं, हातांत घेवन ओमचें बी पाटी येतां गितां गावन आयलीं, माथ्यार दवर लुवणेच्यो पेंडयो. म्हळ्यार आमच्या वरवीं देव आमकां आशिर्वादीत करता, आमी देवा सांगाता आसतना. हाच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें, हर एक श्रेश्ठेचा कोण ताका मनशा मदलो विसून काडटात. मनशाच्या तर्फेन देवा हुजीर तो सेवा करता. पातका खातीर काणिको बलिदानां भेटोवंक नेमतात. तो अस्कत जाल्ल्या निमती नेण्याऱ्यांक आनी सुकोवन पडलेल्या तो कणवळाय दाखोवंक शकता. नेसस्कतकाय लागून जशें परजेच्या पातकां पासून तशें आपल्याच पातकां खातीर ताणें बलिदानां भेटय जाय. आरोना बरी देवान आपयलेले करीत कोणी मनीसी ओडवीक आपूण हाती घेना. म्हणजे एक देवाचें आपोवणें तांचें मिसांव. तेच परी क्रिस्ताचें आपोवणें, चडवणेचें आपोवणें क्रिस्त मरिफा देवान आमकां दिलां. तेच परी क्रिस्तांनी श्रेश्ठ याजकाची ओडवीक आपणे जावन घेतिल्ली न्हय, भगार ताका याजक नेमला त्या देवान ताका म्हळें. भगवंत त्रिंद्या दिसो दुसरो जण देवान ताका नेमुल्लो, देवान ताका ह्या संवसाराक धाडिल्लो. तूं म्हजो पोतो, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला आनी तूं ससनाक याजक मेल्किसेदेकाच्या वर्ग असो. त्या खातीर आयब विणे आसली शेळी म्हणजे आयब नातली शेळी, पाताक नातलोलो जेजू श्रेश्ठ याजक. मनशांतून विसून काडलेल्या याजकांक अस्कत काय आसता, पूण देवान धाडलेल्या श्रेश्ठ याजकाक अस्कत काय ना. तो आमच्या खातीर अस्कत जालो, ताजे न्ही पातकां नात, आमच्या खातीर तो पातकी जालो आनी ताणें आमकां चडवण दिली. आयच्या उद्गारांत आमी आयकलें, आमच्या सोडूनरा जेजू क्रिस्तान मरणाचो नाश केलो. पळय, ह्या श्रेश्ठ याजकान मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत सुवार्ते मरिफात उजवाडाक काडलें. हाजें जिवीत आमकां सुवार्ते मरिफात, क्रिस्ताचे सुवार्ते मरिफात आमकां मेळटा. त्या खातीर आयताराच्या बलिदानाक आमी येताव, आमी बोगसाणें मागताव, काकूळट मागताव. ताजे उपरांत देवाचें उतर आमी आयकताव, तें उतर आमकां नितळ करता. आयच्या वांजेलांत एक अजापो आमी वाचताव. आज मार्काच्या वांजेलांतावनी आसा. मातेवी सांगता आमकां, तशेंच मातेव 2 कुरड्या विशयान सांगता. ताज्या उपरांत लूक 18व्या अवास्वरांत 35 वळीन सांगता. थंय लूक नांव सांगना, पूण ह्या तिनी वांजेलांनी आमी पळयताव हें एक खरें घडीत. जेजू आनी ताजे शिश्य एरिकोक येवन पावले. आमकां कळीत आसा, लोक सांगता एरिकोक तो कित्याक वेतलो गे म्हणून. एरिकोक तो वेतलो जावं पुरो जाकेवाक भेटोवंक. कशें तो समारी स्त्रियाक भेटोवंक बांयच्या कांट्यार बसुल्लो. म्हळ्यार जेजू पातक्यांक सोदून येता आनी तो पातकां तावून आमकां सुडका दिता. त्या खातीर मोगाच्यो भाव भयणीनो, आज आमी जेजू लागीं येवंक जाय.
आमी एक मेट घेतल्यार तो 1000 मेटां आमचे तेवशेन घेता. आनी आज कितें जाता, जेजू येरिकोक प्रवेश जाता. आपल्या शिष्यां सांगता भायर सरून वेताना लोकांचो व्हड जोमो ताच्या फाटल्यान वेतलो. आमकां कळीत आसा जेजू गेल्ले कडेन लुकाचो वांजेल 5वा वसवर तुमी वाचल्यार लोकांचो व्हड जोमो. जेजू खंय सकड आसा थंय जोमो आसतलो. कारण कितें? जेजूचो मोग, जेजूची शिकवणूक, जेजूची कालेत ही accommodated everyone, even those who are lost least in the society. म्हणजे समाजांत कोण तिरस्कार जाल्यान तांकांय ताणें स्विकार केलें आनी ताची सुवार्ता तांची काळजां मनां संतोश भरीत करतली. दुखान ती येतली, संतोश भरीत जावन ती फाटीं येतली. त्या खातीर कोण जेजू सरशी येता, म्हजे सरशी येतल्यांक हांव केदींच पयस करिसो ना. जेजू सांगलां जुआंचो वांजेल 6वा वसवर 30 आनी 7. जुआंचो वांजेल 7वा वसवर वळो 30 आनी 7 तो सांगता, थान येल्यात भुकेल्ल्यान म्हजे सरशे या, हांव तुमकां जिविताचें उदक दितां. त्या खातीर लोकांचो जोमो ताच्या भोंवतणी आसलो आनी ताची विस्मितां तांणी पळयलीं, अजापां तांणी पळयलीं. तवळ कितें जालें, तेदवां तिमेवाचो पोतू बार्तिमेव नांवाचो एक कुरडो मार्गा देगेन बसून भीक मागतलो. तिमेवाचो पोतू बार्तिमेव मार्गा देगेन बसून भीक मागतलो. कुरड्याच्या जिवान भीक मागचें, कित्याक ताका कितेंय करूंक जायना, दिश्ट ना. पळय आज आमकां देवाक मेहरबानी जय, आमकां देवान दिश्ट दिल्या, आयकोवची सकत दिल्या, उलोवची सकत दिल्या, हात पांय दिल्यात. सबार पोटी आमी त्या देवाक दुर्सताव न्ही. पळया आमी आज पिडेस्त जावंक कारण या आमचें उणेपणा बसोवंक कारण आमचें सस्कत काय, देवाची न्ही. आमी हर एक घडी हर एक मिनूट देवाक अर्गां होगळा वाखाणी दिवंक जाय. आनी तो कितें करतलो, भीक मागतलो. तेंच ताचें जिवीत जावन आसलें. नाजरेचो जेजू ते वाटेन वेता म्हूण आयकत आस, म्हणजे ताका जेजू विशयान कळीत आसलें. ही न्यू अबाउट जिजस. आज आमकां जेजू विशयान कळीत आसा गी. ताणें जेजूची सुवार्ता आयकली, तो राखो नासलो ताच्या दिसाक, ताच्या आईन घडयेक, आनी ती आईन घडी आज आयली. आज तुमकांय ती आईन घडी आयच्या सुवार्तेन जेजू हाडटा. ताका पात येया. तुमी हांतुरणार आसात जावं पुरो, मरणान ती कर्गाक वळाक जाल्यार जावं पुरो, पिडेस्त जावन कर्गतात जावं पुरो, आस्पत्रेंत आसात जावं पुरो, भरोसो सांडिनाकात. तो त्या वाटेन पाशार जाता आयच्या सुवार्ते द्वारे. आनी बार्तिमेव कितें करता, ताच्या मोतीन भावार्थ उत्पन्न जाता. रोमाकारा बरयलें पत्र 10वा वसवर 17वे वळो संदेश आयकल्ल्या निमती भावार्थ उत्पन्न जाता. जेजू परगट केल्ल्या निमती संदेश आयकूंक मेळटा. संदेशाचें मूळ थळ जेजू जावन आसा. तर आज सोडवूनदार जेजू त्या वाट्यार वेताना ह्या कुरड्याक कळटा जेजू येणे पाशार जावन येता म्हणून. त्या खातीर ताका जेजू लागीं सोलोन वचोंक जायना. जोमो आसा ताजो ताळो तो उबारता. त्या खातीर आमचें किर्तन आसा, गुंडा येतावन येसुम्या हांव तुका बोब मारतां, आयक म्हजो ताळो. म्हळ्यार अर्थ कितें म्हळ्यार आमचें मागणें देव आयकता. निराश जायनाकात, कंगाल जायनाकात, जेजू तुमचें मागणें आयकता. आनी दाविदाच्या पुता म्हणजे बिरमोत पाव म्हूण तो सांगतना ताणें कितें केलें, व्हडल्या ताळ्यान बोब मारूंक लागलो, परत परत बोब मारूंक लागलो. तकड्यांनी म्हळें ताका तोंड धांप म्हूण बेश्टायलें. ताची नदर जेजूचेर आसली. तो आनीक व्हडल्या ताळ्यान दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर म्हणून बोब मारूंक लागलो. तेव्हा जेजू रावलो. ताची बोब आयकून जेजू रावलो. अगश्य भाव भयणीनो, आज तुजी काळजाची बोब, तुजे मागणें म्हणलें बोब, तुजे आठे विटे देव आयकता. मागण्यांक मात्र देवाक आमच्या तेवशेन गुणावची सकत आसा. आमी ताच्या कुशे प्रमाणे मागताना, पवित्रत्मेच्या मजती प्रमाणे मागताना, त्या खातीर मागण्यांत अजापां घडतात. मागले आमकां मेळटा. देवाची कृपा त्या मागण्यांत वळटा. जेजू कितें म्हणा लागलो, ताका हांगा आपया म्हणलो. शिसकुरड्याक आपोवन म्हणाले, धीर घे, उठ आनी
तुझे ऊट तो तुका आपयता. ही कॉल्स यू. धैर्य घे. आज तुझ्या पिढेंत आसाय, तूं धैर्य घे. उठ जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. तो तुका आपयता. जेजू आपयता. जेजू आपयता. तो आपयता. ही कॉल्स यू. जिणेंतल्या कश्टा वेळार दुखां भरतात, तो आपयता. तूं सांग, आपोड म्हाका सोम्या. दैवीक स्पर्शान तुज्या आपोड. गूण कर म्हाका सोम्या. जेजू तुझ्या त्या नांवान म्हाका गूण कर. तुज्या मागणे निराश जायनाका, चंचल जायनाका. तो तुका गूण करता. तो तुका आपयता. धैर्य घे. तितल्यार ताणें आपलो शेलो काडून उडयलो आनी सट्ट करून उठोवन तो जेजू सकची आयलो. आनी ताका गरज ना ह्यो सकट वस्तू. ह्यो दोळ ताका लाभदो नासलो आनी गरज नात. जेजून आपोवन जालें. जेजून ताचे लागीं उलोवन म्हळें, हांवें तुका कितें करी जाय म्हणटाय तूं. 38 वर्सां ताळे लागीं आसलेल्याक जेजून विचारलें, तुका गूण जावंक मोन आसा गी. पळया, जेजूक दोळे दिसताले, ताका दोळे दिसना म्हूण गोतून आंगी गुत्त आसा. हांव सांग, जेजू हे म्हज्या कॅन्सर गूण कर. जेजू म्हजी केवात गूण कर. जेजू हे म्हजे ब्रेस्ट कॅन्सर गूण कर. जेजू हे म्हजे फायब्रॉइड्स गूण कर. जेजू म्हजे ब्रेन ट्युमर या नेगेटिव्ह चिंतपाक गूण कर. जेजू म्हजे डायबिटीस, म्हजे बीपी गूण कर. मागीर आमी जेजू करता. त्या खातीर तो म्हणूं लागलो, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. म्हाका भाव भयणीनो, आज आमचे दोळे कुर्डे जावंक नात पुरो, पूण आमचो मोसोरो, हगे, अहंकार, स्वार्थ, पातकां आमकां कुर्डेपणाक लोटलांगी. इगो म्हणटा आमी आमचे, स्वार्थ, प्रायड म्हणटा, अहंकार, हे सकट आमकां कुर्डे केल्यात. दुबळ्या दगटांक आमकां पळोवन मोगान जिवंक जायना, बोगसून जिवंक जायना. हांव म्हजें म्हणलेंच ह्या संवसारांत हांव आसांगी. आज आमी नियाळ करीसय. आमी कुर्डी बैल्यान ना जाली, कुर्डी अंतस्करणान जाल्या, कुर्डी पातकाद्वारी जाल्या, कुर्डी आमच्या उण्यापणांत बरी जाल्या. तर आमच्या कुर्डेपण अस्कत काय ताणें गूण करीसय. तो म्हणलो, मिस्त्री म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. आज आमकां ती दैवीक दिश्ट जाय. जेजू ताका म्हणलो, वच, तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो. आनी त्या क्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यानच गेलो. म्हज्या भाव भयणीनो, एकच एक उतर सांग सोम्या, हांव बरो जातलो म्हूण एवकारिस्तांत आमी सांगता. ती जेजूची कूड आनी रगत आमी वयर उखलून सांगता. ही देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवंक हांव फावो न्ही, पूण एकच उतर सांग, हांव बरो जातलो. खंडिती तुमी ते एवकारिस्त बलिदानाक येतना, लितुर्जींत वांटेली जातना, या थोड्यांक जायना, तुमी घरांत रावन ऑनलायनार पळयतात जावं पुरो, आनी ह्या जाग तुमकां कुमगार हाडून येता. पूण ऑनलायनार तुमी पळयतानाय तुमचो भावार्थ गरजेचो. त्या खातीर म्हजो भाव भयणीनो, आज आमचें कुर्डेपण, 2 नमणेचें कुर्डेपण आसा. एक आत्मीय कुर्डेपण, एक कुडीचें दैहीक कुर्डेपण, फिजिकल ब्लायंडनेस आनी स्पिरिच्युअल ब्लायंडनेस. आज आमी वळवळटा आमचें आत्मीय कुर्डेपणाद्वारे. तर आज देवा लागीं आमी मागया, ह्या वांजेलाद्वारे आमची काळजां मनां नवी जावन दित, आमचें जिवीत अभिशेक जावन दी म्हूण आमी मागया. सर्वेस्वर बापा, अगणित कुळदारा तुका अर्गां होगळापणी वाखाणी दिता. हांव मागता देही कुर्डेपण, कुडीची समस्या आसो लोक जावं पुरो कुर्डेपण, जावं पुरो कॅन्सर, जावं पुरो विविध मारेकार पिडा तांच्या कुडींत, तांचे किडनी, लंग्स, लिव्हर, श्वासकोश, अस्थमा जावं पुरो, फायब्रॉइड जावं पुरो, हार्ट प्रॉब्लेम, आर्टिलरी प्रॉब्लेम, ब्लॉक्स जावं पुरो, आर्थरायटीस, रोमॅन्टिक आर्थरायटीस जावं पुरो, किडनी स्टोन या डायलिसीस करतात जावं पुरो. तुका साद कितेंच ना सर्वेस्परा. ह्या भुरग्यांची फिजिकल क्रायसीस गूण कर. फिजिकल ताच्या कुडीची भलायकी तांकां तूं फाटी दी. तशेंच आत्मीक रितीन जीं कोण कुर्डेपणांत आसात, अहंकार, स्वार्थ, गर्व, मोसर, कामुकपण ह्या वडण्यांनी बुडोवन आसात, तांकांय तूं वयर काड.
38 वर्सां ताळ्या लागीं आसलेल्या कापडलें, मेल्ल्या लासाराक जीव दिलोय, कुरड्यांक दोळे, तोंट्यांक पाय, मोन्यांक उलोवंक, बेऱ्यांक आयकुचें बरी केल्ल्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ह्या घडये हांव मागताना जीं कोण पिडेंत आसात, जीं कोण कश्टांत आसात, कोमा, व्हेंटिलेटर, ह्या ICU, MICU, NICU आसात, हांतुळणार आसात, उतर प्राय जावन हांतुळणार आसात, दैवीक कृपा, दैवीक सकत तुमच्या कुडीन देंवन येवं दी. रिणांत आसात, कोर्ट केसींत आसात, कामान आसतना आसात, गांवांत परगांवांत तुमी आसात, शिकपाक जाणवाय जाय जे इंटरव्यू दिल्या, ह्या बरी तुमकां कॉलेज मेळ्ळें, कितेंय तुमी मागतात ते सर्वीस पॉवर तुमकां दिवन दी. तुमचो बोवार्थ चड करून दी. पातयेणेन तुमकां ताच्या सुवातेच्या पातयेणेन बरोवन दी आनी तुमचे कुर्डेपण काडून उडोवन मागण्यान भावार्थान सर्वीस पॉवराचो पाटलाव करूंक, जेजूचो पाटलाव करून तुमकां कृपा मेळोवं दी. जेजूच्या नांवान तुमकां जैत, जेजू उतरान तुमकां भलायकी, जेजूच्या रक्तान तुमकां सुटका. टच देम लॉर्ड, अनॉइंट, हील फॉर युअर ग्लोरी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव मागतां. आमेन. बापो फ्रँकलिन सोजू शोमो गादीसीस म्हज्या खातीर, म्हज्या सुवार्थेच्या मिसावा खातीर, युवा मिसावा खातीर, तशेंच तुमी विशेश बापान सगळ्या संवसाराच्या लोकां खातीर ह्या दिसांनी मस्त मागण्याची गरज आसा, मागात. आनी हो संदेश जाता तितल्या लोकांक तुमच्या WhatsAppद्वारे तो मुखार करूंक हांव तुमकां, ह्या WhatsApp ग्रूप आसा जाल्यार मुखार करूंक हांव तुमकां उलो दितां. देव बरें करूं. दिव्यवाणी